वटपौर्णिमा वा वडापुनव हो उत्सव सवायशिणी वडा उमेदीन मनयतात. सावित्री ह्या अस्तुरेन यमदेवा कडल्यान सत्यवानाचो जीव कसो परत घेतलो ही काणी फामाद आसा. यमदेव वडाच्या रुखार बशिल्लो अशें ही काणी सांगता. वडाची पुजा केली जाल्यार घरकाराक खूब आयुश्य मेळटलें अशी समज समाजांत आसा. एके वाटेनी सैमाची पुजा आसा. गोंयांत सवायशिणींनी आयतारा वडाची पुनव मोठे उमेदीन मनयली. RDX गोवा खातीर पिळणच्यान गौतम शिरोडकार.